एक मोठे तुमचो बाब केतन भाटीकर जो आसा म्हाजो बरो मित्र. बरीच वर्सां आमी एकामेकांक वळखताले आनी आयज सकाळीं फुडें न्यूज जेन्ना आयली तेन्ना खूबच वायट दिसलें. सांगपा म्हटल्यार पणजेन जी तेन्ना तिकेट दिल्ली तेन्ना बरोबर आमी काम केल्लें पणजे इलेक्शनाक. तेच्या नंतर फोंड्या इलेक्शनाक रावलो. एक अशें दिसलें की एक खंय तरी ताका इच्छा जी आशिल्ली इलेक्शनाक निवडून येवपाची त्या दिशेन तो वतालो फुडें फुडें. हें जें आज घडलें तें अचानक घडलें. सगळ्या फोंड्याकारांक एक असो विशय जालो की आतां आकांतान कोणाक फोन करप. कारण फोंड्या केन्नाय आकांत जातालो की केतन भाटीकाराक फोन येतालो. एम्बुलन्स केन्नाय रातची 24/7 तो रेडी आसतालो एम्बुलन्स घेवन आपले सगळे कार्य जे आसा ते 24/7 आसताले. आज फोंड्याकारांक अशें विचार येवपाक लागले की कोणाक फोन करप. सो एक सामकी वायट गजाल. कौतूक ताचो भाव आसा तोय म्हजो बरो मित्र. तांच्या फॅमिली कडेन बरें रिलेशन आसा. एकूण जर पळयलें जाल्यार एक सामकी दुर्दैवी घटना घडूंक जायना आशिल्लें. पॉलिटिक्स अपार्ट पण एक मित्र म्हणून एक बरो मित्र आसलो तो. म्हाकाय खुबदां ताणें म्हाजे हेल्थ इश्यू जेन्ना कमरेक त्रास जातालो फिजिओक हांव तेजे कडेन वतालो. खूब ताणें म्हाका मदत केली. जेन्ना उठूंक जायना आशिल्लो तो घरा म्हाज्या येतालो ट्रिटमेंट दिवपाक. सो एक बरें आमचें रिलेशन आसलें आनी एक बरो मित्र गेलो अशें खूब दुख्ख जाता.